23 मेच्या निकाला उपरांत घडोवपाक शकतात नवे सरकार. काँग्रेसीन केलो दावो, आमी जिंकतले लोकसभा आणि पोटवेचणुको, उक्तायलो विश्वास गिरीश चोडणकरान. भाजपाची ट्रेनींतल्यान भायर उडी मारपाची यज्ञात आशिल्ल्या विजयाक धरची पडटली काँग्रेसीची ट्रेन, पळयात आमचो खाशेलो रिपोर्ट. वास्को सावन दोना पावला वचपी प्रवासी बोट उमथली, मात प्रवास करतले तिसय प्रवाशांक वाटावपाक आयले यस. आयतारा म्युझिक माफिया मनयतली विश्व कोंकणी दीस. ज्येष्ठ साहित्यीक दामोदर मावज्याचो जातलो सत्कार. चर्चे वांगडा जातल्यो संगीत, नृत्य, गायन आणि मिमिक्रीच्यो भरगच्च कार्यावळी. येवकार, हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. 23 मेक मतां मेजल्या उपरांत राज्यात सत्ता बदल जातलो. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेश अध्यक्ष आणि उत्तर गोंयचो काँग्रेसीचो उमेदवार आशिल्ल्या गिरीश चोडणकरान केल्ले हे विधान. लोकसभेचे 2 आणि पोटवेचणुको जाल्ले विधानसभेचे 3 मतदारसंघ आणि ते भायर पणजेचोय सीट आम्ही जिंकतले असे ताचे म्हणले. येता ते वेचणुकेत लोक रुची दाखयतले असे गिरीश चोडणकरान सांगले, पण मार्जिनाचेर तो उलयलो ना. अशे तरेची अदमास सांगपी मार्जिना भाजपाचीच मशिनां सांगपाक शकता अशें ताणें म्हटलें. 23 तारखे उपरांत गोंयचें चित्र कशें आसूं येता ताचेर गिरीश उलयला. पळयात. लोकांक आनी एक आश्वासन दिता की जे 23 मेक काउंटींग जालें त्या बरोबर गोंयांत एक नवो लोकांचो सरकार स्थापीत जावपाचें, कारण लोकांचो मूड कंप्लिटली सरकारा विरुद्ध दिसला. आयज जो स्कोर जो आसा, जो लोक उलयता, लोकांनी पयर लोकांक बीजेपीन 2017 लोकांनी मतदान केलें, पूण बीजेपीन लोकांक हरयलें. लोकांक ती तिडक आसा, ह्या पावटी लोक जिखतले. बीजेपीक ते 6-0 हें क्लियर आसा. 5 कडेन इलेक्शन जालां, 1 कडेन इलेक्शन उरलां, हो स्कोर क्लियर आसा. 6-0 काँग्रेसीच्या पणजीच्या उमेदवाराचेर बलात्काराचो आरोप आसा. ते विशीं पत्रकारांनी गिरीशाक प्रस्न विचारलो, ताणें कितें जाप दिली. पळयात. जेन्ना ते बीजेपीन वयता जावं बीजेपी बरोबर वयता, तेंचे कडेन ते एक मशीन आसा शुद्धीकरणाचें. तितूंतल्यान त्या मशिनांतल्यान ते पास जातात आनी तितून सारके ते सामके शुद्ध जातात. इतले शुद्ध जातात की धोये ते तांदूळ दिसता पळय तितली शुभ्रता मेळटा तेंकां. आनी ते मातशे कुशीक सरले तेंचेर मागीर सगळीं तरेचीं हें लागतात. सो बाबूश म्हणटा तो बीजेपीचो सद्याक गोवर्मेंटांतलो एक घटक आशिल्लो, चॅरमॅन आशिल्लो तो, तेन्ना तो नाशिल्लेचेर आरोप. अपक्ष बोल तेन्ना आरोप ना, अपक्ष बोल तेन्ना आरोप ना. सो तेंचे कडेन जें मशीन जें आसा पळय शुद्धीकरणाचें, तें शुद्ध जाता सारकें. बीजेपी तांचे अलायन्स सुद्दां आतां कर कितले जाल्यात पळय. विजय सरदेसाय कितलो हें आशिल्लो पयलीं, करप्ट आशिल्लो, आतां कितलो शुद्ध जालो तो. आमचो मुखेल खबराकार ग्लेन कोश्ता बरोबर, पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार यशवंत परब. आमचें गोंय आनी तेच बरोबर पुराय देश 23 मेक येतल्या निकाला कडेन दोळे लावन आसा. आनी गोंयचो उपमुख्यमंत्री आनी गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय एक एक हिंट दिवपाक लागला. आदी ताणें म्हणिल्लें सरकाराचो गाडो हालपाक लागलो जाल्यार युती सरकारांतल्यान भायर उडी मारपी पयलो आपूण आसतलो. आतां तो म्हणटा निकाल कितेंय येवं पार्टी सदांच फॉरवर्ड आसतली. 3 वांगडी आशिल्लो गोवा फॉरवर्ड हो भाजपा प्रणीत सरकारांतलो मुखेल घटक पक्ष. ते भायर आनीक 3 अपक्षांचो सरकाराक तेंको आसा. मगोप भायर सरला. NDA 21 एप्रिलाक मडगांवां जाल्ली रॅली आनी उमेदवारीचे अर्ज भरपाचे खीण सोडले जाल्यार हे खेपे लोकसभा वेंचणुकेंत गोवा फॉरवर्डाचें आंग खंयच दिसलें ना. 18 एप्रिलाक पणजे जाल्ले NDA पत्रकार परिशदेक जाल्यार ताणें मंत्री जय साळगांवकाराक धाडिल्लो आनी तेच दिसा आपले राजकीय भुमिके विशीं तो GOA365 कडेन उलयल्लो. पळयात. They already have a presence, so they don't require us to mobilize workers in our constituencies because they have their network and they have their presence. So in a way, by not opposing them, we are supporting them. मडगांवां NDA रॅली गोवा फॉरवर्डानच काढिल्ली आनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या हजेरेंत विजयान हे विधान केल्लें सरकारांतल्यान भायर सरपाचें. पळयात. इन्क्लुसिव्ह ग्रोथ म्हणटा ती गाडी पर्रीकारान हे गाडयेचेर आमचो प्रोग्रेसीव गवर्नन्स एन्ड इन्क्लुसिव्ह ग्रोथ सगळ्यांक बरोबर घेवन हाजेर आमचो एक गाडी हे रुळार चलयली. ही जर केन्नाय गाडी हाल्ली
जाल्यार हांव पयलो हे सरकारांतलो भायर सरपाक आसतलो हे हांव तुमकां सोपे गजाल सांगता. खंयी जर अशें जालें की बाबा हे आयकना एक खंयच्या कम्युनिटीचेर अगेन्स्ट वता आमी हे सरकारान एक मिनीट पसून रावचे ना. आनी वेंचणुके उपरांत 24 एप्रिलाक विजयान शाळेंतल्या भुरग्यां वांगडा फातोड्ड्यां कृशी शिबीर घेतलें त्या वेळार तो कितें उलयलो पळयात. आय कॅन टेल यू ओन्ली वन थिंग, वॉट एवर बी द रिजल्ट्स, द स्टेटस ऑफ द गोवा फॉरवर्ड पार्टी इन गोवाज पॉलिटिक्स इज नॉट गोईंग टू रिड्यूस एनी मोर. इट कॅन ओन्ली गो फॉरवर्ड, इट कॅनॉट गो बॅकवर्ड, वॉट एवर बी द रिजल्ट्स ऑफ द इलेक्शन. आनी काँग्रेसीन सांगलां 23 मेचे वेंचणूक निकाला उपरांत गोंयांत ते नवे सरकार घडोवपाक शकतात. लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणुकेंत 6-0 असो निकाल येवं येता. जे 23 मेक काउंटींग जालें त्या बरोबर गोंयांत एक नवो लोकांचो सरकार स्थापीत जावपाचें. 5 कडेन इलेक्शन जालां, 1 कडेन इलेक्शन उरलां, हो स्कोर क्लियर आसा 6-0. हे परिस्थितींत विजयान आमी सदांच फॉरवर्ड रावतले अशें म्हणप कितें सुचयता? जाल्ले वेंचणुकेंत चड काँग्रेसवाले वेंचून आयले जाल्यार काँग्रेसीची ट्रेनींत बसपाची ही तयारी न्हय मू आसूं. पळोवया वाट 23 मेची. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार आनी पणजेच्यान व्हिडियो पत्रकार यशवंत परब. बायणाच्या जुव्याचेर सैम भोंवडेक गेल्ल्या 30 पाणबुडे पर्यटकांचेर आकांत आयलो. बायणा सावन बोटीन दोनापाला वतना बोटीक वसाडीचो व्हडलो धपको बशिल्ल्यान बोट पालती जाली. मात वेळार मजत पाविल्ल्यान कोणाक मरण आयले ना. पळयात पुराय बातमी. दोनापावला सावन 30 पर्यटक पाणबोडे भोंवडेक गेल्ले. परत येतना बायणा दर्यावेळेर तांचे बोटीक वसाडीचो व्हडलो धपको बसलो आनी बोट परतली. मुरगांव लॉंच धनी संघटना आनी दृश्टी लायफ सेवींग वेळार थंय पावले आनी तांकां वाटायले. दुसरे बोटीन तांकां दोनापावला पावयले. दोनूय बोटी आनी आमची स्कुबाचे स्टाफ, डायवींग स्टाफ सगळ्यांक धाडून आमी ती बोट रेस्क्यू करून तेंचे पॅसेंजर तेंचेर येले. बोट दोना पावलची ती आनी तेंचे बाकी स्टाफ बीन आनी बोट ती आमी हाडून बायणा बीचीर एन्जॉय करतात. बोटीक उदक पडलां, म्हाका मॅसेज मेळ्ळे हिंगा थंय मातशी मॅनेजरान म्हाका धाडलो थंय आनी थंय तेंचे पॅसेंजर बी तेमी आमचे पयले धाडून दिला थंय आनी तेंचे कितें आहा ते सामान आहा ती बोट पाण्यान बुडलेली आहा आमची घेवन गेल्ले आमी बिश्टीचे भितर. जाल्लें कितें एक्झॅक्ट जाल्लें? उदक तें भरलें वारान वेटान बी वेटान पॅसेंजर जाल्ले भितर पॅसेंजर आतां ते म्हणटा पॅसेंजर आसतालो जातालो न्हू ते वारेन उदक भरलां. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाली. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. निकतेच जाल्ले लोकसभा आनी विधानसभा पोटवेंचणुकेंत भाजप आनी काँग्रेस दोगांकय आपआपलेच उमेदवार जिखून येतले अशें दिसता. पळयात. पेडणे पासून पणजे पर्यंत म्हजो प्रवास जाल्लो आसा आनी प्रभारी येनांतल्यान ज्या ज्या जाग्याचेर कॉर्नर मिटिंग्यो आनी सभा आशिल्ल्यो त्या जाग्यांनी हांव गेलो. सांगपाचे इतलेच म्हटल्यार ज्यो उपलब्धी भवनच्यो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो लोकांक कांय प्रमाणांत पावूंकय नाशिल्ल्यो म्हणजे खबर नाशिल्ल्यो की 1000 प्रोजेक्ट भाऊ करपाक शकला. ते पॅम्पलेटी लोकां कडेन पावले नंतर तेय लोकांक कळ्ळें. डेफिनेटली जंय ते आमचेच आसा एक सामान्य कार्यकर्तो ह्या नात्यान जावं फातोर्डाय बीन वावुरलेलो आसा कारण जी जबाबदारी दिली ती जबाबदारी वेवस्थीतपणे फुडें व्हरप हें आमचें करतो. आमचे फातोर्डेचे फूल टीम जी आसा ती एक संघ आसा ती फाटली अनेक वर्सां तशीच आसा आनी इलीट क्लास आशिल्ले म्हणजे शिकिल्ले एलायट क्लास आशिल्ले कारणान ते लोकां कडेन पयलींच पाविल्ले आसा ह्यो सगळे कामां आनी आमी लीड आसा ती आमकां गॅरंटीड लीड आसा. इतलें करून गोंयचे लोक फोर्सफुल्ली भायर सरले आनी त्याच तिडकीन तेणी मतदान केलें. कसल्याच आमिशांक बळी न पडता ना दबावतंत्र तेणी नोकरी दिता म्हणून आमीश तूं नोकऱ्यांची लॅटरां धाडप म्हणजे सगळे तरेचें सरकारी ऑफिसरां यूज करप हें सगळें आसतनाय गोंयच्या जनतेक आमी आभारी आसात की बरो सपोर्ट आमच्या सगळे कॅन्डिडेटांक तेणी दिलो. बीजेपी सदांच म्हणटाले की तेंचो एकसंग रावन काम करतात आनी काँग्रेस हें डिवायडेड हावस सदांच तेणी प्रचार केलो. पूण इलेक्शनाक कितें दिसलें? इलेक्शनाक काँग्रेसचे सगळे लिडर्स एकसंग रावले, काँग्रेसचे सगळे ऑफिस बेरर एकसंग रावले आमी आनी एक टीम कशी आमी फायट केली.
ज्या पद्धतीन या टायमार इलेक्शनांत ते भायर सरले लोक आनी इलेक्शनांत भायर सरून हांव हें खात्रीन सांगपाक शकता की आमचे हांगा उमेदवार बसले आसात दोनी लोकसभेचे इलेक्शन दोनी जागे आनी बाकी सगळे जे जागे आसात तिनूय जागे सद्या जे विधानसभेचे लोकांनी बऱ्यापैकी म्हणटा अशें काँग्रेसीन मतदान दिल्लें आसा. पणजी मतदारसंघात जातले पोटवेंचणुकेंतलो उमेदवार म्हण आम आदमी पार्टीन वाल्मिकी नायकाची घोषणा केल्या. वाल्मिकी शुक्रारा उमेदवारी दाखल करतलो. पणजेच्या मतदारा खातीर वाल्मिकीच योग्य उमेदवार अशें आपाक दिसता. वाल्मिकी 2012 विधानसभा वेंचणूक हारिल्लो. पणजेंत नवे इमारती उबे रावपाक लागल्यात. ताका लागून पणजे शार आपली आदली वळख वगडावन बसला अशें आम आदमी पक्षाचें म्हणणें. आज आमची इलेक्शन कमिटी बसली आनी कॅम्पेन कशें फुडें व्हरपाचें ताचेर आमी भासाभास केल्ली आहा आनी आयच्यान आमी हें कॅम्पेन आमचें लॉन्च करता. पणजे भितर फाल्यां नॉमिनेशन आमी फायल करतले. आमी पणजेकारांचे मुखार एक पर्याय म्हणून घेवन आयल्या. जवळ जवळ 25 वर्सां बीजेपीचें जें राज्य चलता तातूंतल्यान पणजेकारांक कांय फायदो जावंक ना. हे फावटी काँग्रेसी कडेन कँडिडेट ना म्हणून दुसरे पार्टींतलो ताणें फोडून कँडिडेट आपलो उबो केल्लो आसा. आय टेक दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी व्हेरी सिरियसली आनी आय वील फुलफील इट टू द बेस्ट ऑफ माय एबिलिटीज. आज बीजेपीचेच वॉटर एक पर्याय सोदतात. दे आर लुकींग फॉर रियल लिडरशीप. तांकां डायनेस्टी पॉलिटिक्स नाका, तांकां करप्शन नाका, आनी तांकां कम्युनलिजम नाका. दुसरो ऑप्शन जो काँग्रेस पार्टीन दवरला तो ऑप्शन पणजे खातीर उपकारना. पणजी नीड्स अ फ्रेश स्टार्ट आनी आम आदमी पार्टी इज द ओन्ली ऑप्शन टुडे. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इरशाद शेख. परतून घेऊ एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. हे खेपे विश्व कोंकणी दीस 28 एप्रिलाक मनयतले. त्या निमतान म्युझीक माफिया संघटनेच्या जोड पालवान रवींद्र भवनात ज्येष्ठ साहित्यीक दामोदर मावज्याचो सरस्वती सन्मान जैतिवंत महाबळेश्वर सैलाचे हस्तुकी सत्कार जातलो. ताका जोडून विश्व कोंकणी परिषद जातली, जातून भाशे संदर्भात चर्चा सत्राय जातली. शणै गोंयबाबाचे यादीन 9 एप्रील हो दीस विश्व कोंकणी दीस म्हण मनयतात. पूण हे खेपे वेंचणुकेची आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान तो 28 वेर मनयतले. मडगांवच्या रवींद्र भवनात त्या निमतान भाशेची वेगवेगळी तासां हातासपी वैचारीक चर्चासत्रां, मन रिजवणीची कार्यावळ, नृत्याविष्कार, गायन, सितार वादन आनी मिमिक्री अश्यो भरगच्च कार्यावळी जातल्यो. सांजे 3 वरांचेर कार्यावळीक आरंभ जातलो अशें रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष प्रशांत नायकान सांगले. ह्या वर्साक विश्व कोंकणी दिसाच्या निमतान भारतीय साहित्यकार दामोदर मावजो जांची नामना संपूर्ण देशा भितर आसा हांचो भोवमान घडोवन हाडटले आनी तो भोवमान घडोवपाक तांच्याच ताकीचे जेंका सरस्वती सन्मानान भोवमानीत केला. सो गोंयचे नामनेचे लेखक महाबळेश्वर सैल हे त्या सरस्वती सन्मानान सन्मानीत जाल्ले आसात आनी तांच्या हस्तुकी वो सत्कार आमी घडोवन हाडटले दामोदर मावजो हांचो. विश्व कोंकणी परिशद एक ल्हानशी परिशद हांगा आमी घडोवन हाडटले ह्या ब्लॅक बॉक्सा भितर आनी ह्या परिशदे खातीर एक वेगवेगळ्या विशयाचेर भासाभास जातली. ताजे नंतर मनरिजवणीची जी कार्यावळ आसा तिळसांची कार्यावळ हातूंत भितर हो सत्कार सुवाळो जातलो आनी ताजे नंतर मैत्रिणी आनी फिट झोन हाजे वतीन एक नृत्याविष्कार जातलो हांगा. अनकट डायमंड ही संगीताची कार्यावळ जातली जातूंत भितर नील डिक्रूज आनी विद्याविकास शाळेची भुरगीं आस्पावन घेवन ही कार्यावळ जाता अनकट डायमंड म्हण. त्याच बरोबर पंडीत योगिराज नायक हाजें सितारवादन आसलें आनी एक गोंयचो फामाद मिमिक्री किंग साईदत्त कामत हाजी मिमिक्री आसतली ह्या कार्यावळी भितर. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. फुटबॉल कुडी वांगडाच मेंदवाकय गती दिवपी सगळ्यांचेच आवडीचो खेळ. फुटबॉल यार्डान 5 ते 12 वर्सां मजगतीच्या भुरग्यां खातीर फुटबॉल क्लिनीक दवरपाचें थारायलां. परवरीच्या मॉल दे गोवात ओ जागो आर्टिफिशियल फुटबॉल टर्फांत हें फुटबॉल क्लिनीक जातलें.
एकमेच्यान कॅम्पात चले आनी चलया खातीर सदच्यो फुटबॉल कोचिंग बॅची सुरू जातल्यो. एकमेच्यान सुरू जातल्या ह्या कॅम्पात भुरग्यांक बॉल मास्टरी, बॉल कंट्रोल, ड्रिबलिंगाची कळाशी, बॉल पासिंगातली अचूकताय, बॉडी कंट्रोल, गेम इंटेलिजन्स, टेक्निकल नॉलेज, रिस्क असेसमेंट, फुटबॉल फिटनेस, कोऑर्डिनेशन, स्पीड, फुटबॉल ब्रेन कंपॅशन, कंपोजर आणि फुटबॉल कम्युनिकेशन स्किल्स शिकयतले. शिबिरात नाव नोंदणी करपा खातीर सादात ह्या नंबरांचेर संपर्क 9763715151 वा 8830956967 वा करात ईमेल GOA365 ब्युरो. रस्त्यात गोरवांनी असवणेकारांक नाका पुरो करून सोडला. रस्त्यार मेकळी सोडिल्ले ह्या गोरवांक लागून एखादो गंभीर अपघात जाऊन एखाद्याचो जीवय वचूं येता असो भय वाहन चालक उक्तावपाक लागल्यात. ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करपा खातीर कोण वाडो आसचो, तशेंच गोरवांचो दोतोरय आसचो अशें असवणे पंचायतीन मागला. रस्त्यात सुणी आनी रस्त्यात गोरवां हो अख्ख्या गोंयांत चिंतेचो विशय जावन रावला. गोरवां जाल्यार दीस रात रस्त्यार बशिल्लीं आसतात, तांकां लागून जायते खेपे दुचाकी चार चाकी वाहनांक अपघातय जाल्ले आसात, लोकांचे हात पांय मोडिल्ले आसात. तरीकय सरकार ही गजाल गंभीरतायेन घेना. कोणवाडे उबारून दिवपाचो न्यायालयाचो आदेश आसूनय पंचायतींनी ते उबारिल्ले नात, तांचे खातीर वैजकी तरतुदी केल्ल्यो नात. असोळण्या हो प्रश्न चडूच गंभीर जाला. सरपंच झेवियर आल्मेदा हे बाबतींत कितें सांगता पळयात. लोकांनी समजूं नये आमगेली रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसा ती, आनी गव्हर्मेंटाक आमकां कांय येना. आनी गोरवां तर टॅकल करतलो, तूं गोरवां धुरवयतलो जाल्यार एक टॅक्निकल मनीस जाय पडटा. ती गोरवां आतां एक इवन एक कोण गोरवां रस्त्यार बसून आमी धांडोवपाक गेले जाल्यार आमकां मारूं येताय. ते पासत आमकां वेरी डिफिकल्ट जाती. गव्हर्मेंटाक तें एक प्रॉब्लम जाल्लें आसा. ते म्हणटा शेड आसपाक जाय, डॉक्टर आसपाक जायो, तुगे कॅर टेकर आसपाक जायो, गोरवां जेवण फूड म्हणजे उदक दिवपाक जाय सगळें. हाल कितें गोरवां कितें जालें आनी मेली बिली म्हण तूं मागीर तेन्ना प्रॉब्लम जाता. कित्याक कोणूय हें कोताय आपल्या गोरवां आमी दोन मारलीं आनी तें प्रॉब्लम जातलें म्हणून आमकां दिसता. सद्या गव्हर्मेंटाक तोंडान सायज सांगताय बट कांय फंड्स बीन कांय ना आमकां. आतां आमगे प्रायवेट आमगे एक मनीस दवरलो आसा धांडावपाक, बट तो कितें म्हणटा धांडावपाक गेलीं गोरवां मारूं येताय, मारूं येयली आनी आमी ताका सांगलां तशें करून मारूं येता जाल्यार तूं चड रिस्क घेना. कित्याक हाल ताका माल जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी आमगेली जाता पंचायतीची, हें प्रॉब्लम. आनी दुसरें हांगा दोतोर कितले जाण आसात? दोतोर सद्या आमगे कुंकोलीन एकूच डॉक्टर आहा आनी तो एक डॉक्टर तूं पंचायत जावं मुन्सिपाल्टी आहा हितू व्हडली एरिया आहा तेच्यान हें टॅकल करपाक जायना. गव्हर्मेंटान दिवपाक जायो डॉक्टर आनी आसपाक जाय म्हणटा. तुमचे कडेन कांयच प्रोविजन कांय प्रॉब्लम जाता? प्रोविजन कांय ना आमचे. कुंकळच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक राऊत. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वॅबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळयो परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.